think one of the main things that can and has to be done is by having school buses. For example, I'll give a very small example of the school where my kids go, Sharda Mandir School. They have buses, but very, very few. A lot of people say that parents of, so-called upper class schools, again, I don't believe in class, that they will not send their students by bus. Not true. If there is a good bus service from my children's school, I will be the first person to do that. For many reasons. Kids have a lot of fun. They are roaming with 40-50 children in the same bus, so they have a lot of energy. They share energy which they may not be able to share in the school. So that is number one. Number two, you're doing a much bigger job of doing community service. You're reducing the cars on this. Because any time you're going to Sharda Mandir, I'm talking because I know what's happening there, is that there are hundreds, maybe thousands of cars coming to drop their kids, and that creates a complete mess. So that is one. So which means to say that the school management, the PTA and the police have to get together and have a traffic plan. How do you manage this? So it's a data that has to be picked up, not just anything which is haphazardly done. So this is the core of finding a solution, and I think to some extent, I think Margao has already commenced. Congratulations to them if they are having a particular plan. It can happen in Panjim as well. Also, why don't schools revive the RSP? When we were kids, we used to have something as Road Safety Patrol, which was run by students. Students would wear their uniform, and a kid would direct traffic. So two things that happen there. First of all, traffic would be much more amenable to change when they see a child instead of a policeman. Number one. Number two, other children will get enthused that, we are all participating in something of this sort. And along with that, the parents again would participate and say that, yes, let us support our children into getting something better. So the RSP is the way. Don Bosco should definitely do it. I'm not sure about other schools, but Don Bosco should do it because I was part of the RSP myself. So it is eventually community. And if there is, after education comes to a forefront on traffic management, if there are parents who misbehave or don't do things properly, fine them heavily. Give them a time of 15 days. Okay, 15 days will be education. At the end of it, fine them heavily. No question of keeping quiet with this, because discipline is important. And I think generally we are a very indisciplined lot. So it's not rocket science. In my opinion, it's not rocket science. It can be done and it should be done. And I'll be one of the first persons to come forward and say, yes, you can take my services. Traffic वाढपा कारण number of vehicles वाढता हे कॉमन सेन्स आणि हेजे एक्सप्लेनेशन दिवपा गरज ना. आणि व्हेकल्स वाढपा कारण म्हणल्यार कितें की आमची पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आहा ती फेलियर आसा. आता एक सजेशन जे येयल्लें आहा वाचता तशें की स्कूल बसीस दवरचे म्हणून, सो की तो एक पर्याय आसा सांगपाक जाय. आनी सेकंडली इवन पार्किंग फॅसिलिटीज मडगांव ना. आतां ज्या टायमार स्कूल सुट्टा सगळे पेरंट्स नॅचरली त्या भुरग्यांक व्हरपा येतले. इवन कितल्या पयस सपोज दवरून तांकां लुगार जाय पार्क करून चलून वचपाक जाल्यारूय बी पार्किंग आसना, खंयच ना. सो मल्टी लेवल पार्किंग हे आतां आमचे कडेन 3 लुगार आशिल्ले. एक ओल्ड फिश मार्केट, मागीर आमचो बस स्टँड आनी एक पिकअप स्टँड आशिल्लो तो. पूण एकूय कोणें आजून पासून जायना. 30 वर्सां जालीं. एवरी टायम आमी हेंच आयकता. सो एक डेडिकेटेड पार्किंग सपोज आहा जाल्यार लोक पार्क करून आपल्या लुगार वयताले. रस्त्यार पार्क करून नाशिल्ले. डबल पार्किंग जाता, सगळें जाता. तेजे भायर स्कूल एक हें करपाक कुजिरा कॉम्प्लेक्स घालता ते वाटेन दावोली करपाचें खंय तरी एक हें जातालें, डिस्कशन जातालें हाजे पयलीं, कितलीं 10-15 वर्स पयलीं. तेंवूय खंय सुमार पावलें तें आमकां खबर ना. एक टायमार स्कूल शिफ्ट जाल्यारूय बी एक हें जातलें. पूण फायनली मेन म्हणटा जे ट्रॅफिक रिड्यूस जावपाक पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम आहा तो इम्प्रूव जावपाक जाय. आमी आज प्रत्येक इंडिविज्युअल ताका दिसता की ओन इंडिविज्युअल गाडी घेवन गेली, ते स्कूटर जावं ऑर कार जावं, जाल्यार आपल्यालें काम फास्ट जाता, बेगीन वचपाक मेळटा. कित्याक पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टम इतली म्हणजे रिलाय जावपाक जायना. सो त्या खातीर ही थोडी सजेशन सपोज कन्सिडर केली जाल्यार बरें जातलें. सेकंडली पे पार्किंग ऑन रोड्स म्हण ट्रॅफिक पुलिसानूच म्युन्सिपालिटी कितले फावट बरयला, कितले फावट सजेशन दिल्लें आहा. हे कित्याक लागून की सो दॅट पार्किंग स्ट्रीमलायन जावपाक. पे पार्किंग नॉमिनल फी घालपाक जाता. इज नॉट दॅट तातूंतल्यान पयशे करपाक जाय, पूण एक मनीस आसतलो ते मॅन करपाक.
पे पार्किंग करता तेन्ना आनी त्या टायमार थेफ्ट हॅझर्ड जे पार्किंग जाता जावं आयडल पार्किंग जाता तें जावपा नाशिल्लें. दुसरें म्हणल्यार इवन जे एबंडंट व्हेकल्स आहा ते आतां आमी कितले फावटी इन्स्पेक्शन केलें, आमदारांनी बी इन्स्पेक्शन केल्लें आहा मडगांव व्हडले ऑफिसरांक घेवन. ते आजून तशें आहा, वयल्यान आनी वाडल्या एबंडंट व्हेकल्स. कितले सुमार पार्किंग स्लॉट्स ऑक्युपाय करता दीज एबंडंट व्हेकल्स. सो हें सगळें कन्सिडर करपाक आमकां दिसता गरजे आसा ऑफ ऑल ऑथॉरिटीज. सकाळी ते ट्रॅफिक तर जाताच, पण कितें आसता मातशी गाडी सायडीन बी दोंगर दुसऱ्यांक बी वचपाक मेळना मागीर सकाळीं. आनी दंपाची कित्याक दंपाचे सगळ्यांक गाडी दवरता सारकीच लायनीन दवरपाचें, दुसऱ्यांक त्रास जावंक जाय. कित्याक 10-15 मिनटाचे आसता ते मागीर सगळे खाली जाता आनी तितून 10-15 मिनटाची ते. आनी कितें तुमचे व्यूज म्हणजे ते ट्राफीक प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक अशे आयडियाज बी कितें आनी काय ना ट्रॅफिक तर सद्याचे आसता कितें कामां चालू आहा रस्त्यांच्या भितर तेका लागून ट्रॅफिक वाडटा सगळें. हां तशें कांय तितलें येना, चलता. म्हणजे पणजेन सिटीन जे आतां ट्राफीक आहा ते फक्त कामाक म्हणजे स्मार्ट सिटीचें काम चालू आहा चड ट्राफीक जाता अशें दिसता तुमकां? ताका लागून मातशें ट्रॅफिक चड हां पयलीं तितलें जाय नासलें. ना पयलीं ते जाय नासलें. आतां कितें आहा ते रस्ते बंद आसले न्हू, तरी आतां आयजसान तो रोड बी ओपन जाला, टोकाचो रोड ओपन जाला, तरी मातसो जाला कमी जाला आतां. तितलें ट्रॅफिक जायना ते सायडीन चलता सर सद्या.